म्युनिसिपल बिल्डिंगेचे म्हणटा आमी प्रपोजल गव्हर्नमेंटा कडेन घाल्लो, पूण तुमकां खबर आसा हांव आतां चार्ज घेवन 2 वर्सां जालीं आनी भरपूर प्रोजेक्ट्सां खातीर सरकारान म्हाका पयसो दिलो. सो आजूय बी आमी प्रपोजल घाला, पूण आतां आमचो प्रायोरिटी आशिल्ली ती एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आशिल्ली, बस स्टँड आसा. सो हे 2 प्रोजेक्ट जेन्ना आमी चालीक लायतले, म्हाका दिसता एक वर्सभरान दोन्ही प्रोजेक्ट चालीक लायतले, तेन्ना हे पीपीपी ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसात, कोसंबे आसूं नाल्यार मुकुंद बिल्डिंग आसूं, बॉर्जीस बिल्डिंग आसूं, ह्यो सगळ्यो बिल्डिंग्स डेमोलिश करून थंय रावपी जे लोक आसा तांकांय खंय तरी एक तांचे हक्काचे जागो, प्लस आमकां म्युनिसिपालिटीक एक्स्ट्रा FAR मेळटलो, तातूंत म्युनिसिपालिटीकूय कितें रेव्हेन्यू येतलो, असो कितें एक प्रपोजल आमी करपाचो प्रयत्न करता. पूण ते हे 2 प्रोजेक्ट जातकूच आमी इमिडिएटली स्टार्ट करतले. वास्कोन जायत्यो अनसेफ बिल्डिंग्स आसात आनी दे पोज अ थ्रेट टू पेडेस्ट्रियन्स. एफर्ट्स तुमी जायते घेतले, म्युनिसिपालिटी नोटीस जाले, तरी पण तांचेर कांय जायना. ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? ती तुमकां याद जातली, इवन जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो तेन्ना हो इश्यू म्हणजे धरत आसा आनी म्हाका दिसता ताच्या खातीर म्युनिसिपालिटीनूय बी म्हज्या रिक्वेस्ट आयकून नोटिसीसूय धाडल्यो, पूण ताच्या मागीर तांचेर कारवाई कांयच जावना. सो तेन्नाय हांवें म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट केली की असल्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसात विच आर एबंडंड, विच आर ओल्ड, विच आर अनयुज्ड, नाजाल्यार थोडेच लोक रावतात, त्यो डेमोलिश करच्यो म्हणून. कित्याक त्यो इतल्यो वायट अवस्थेन आसा, इतल्यो प्रेकरियस आसा की पडत जाल्यार खंय तरी आमचे जे पब्लीक ताचे सकयल्यान वता तांकां डॅमेजीस जावन तांचे जिवाची हानी जावपाची शक्यता आशिल्ली म्हणून. आनी हे म्हाका दिसता हो एकूच ऑप्शन, कित्याक आमी आतां सध्या पळयलें की कितल्योय तांकां नोटिसीस धाडल्यो जाल्यार ते कांय तांकां रिवर्ट करना. सो म्युनिसिपालिटी कडेन एकूच ऑप्शन आसा की तांणी ताचेर एक्शन घेवपाची, सिलिंग करपाची नाल्यार डेमोलिश करपाची एट देअर कॉस्ट. आनी हो कॉस्ट जेन्ना पळय तो पार्टी येतलो आपलो प्लॉट सोडोवपाक तेन्ना तो कॉस्ट रिकवर करून ताका प्लॉट दिवपाचो. सो आय हॅव प्रपोज्ड इट टू द म्युनिसिपालिटी की अशें अशें तुमी करचें म्हणून. आनी ते केलें जाल्यारूच भंय. आज कितें जालां की ऑथॉरिटीजांचो कोणाकूच भंय ना आनी कोण नोटिसीस धाडल्या पासून जाल्यार केअर करना. सो ऑथॉरिटीजांचो भंय तांकां घालपा खातीर म्युनिसिपालिटी हॅज टू टफ. आज आमचे कडेन बरो CEO आसा दिपेश पिरोळकर, हू इज व्हेरी डायनॅमीक. हांव ताकाय रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन ह्यो ज्यो अनसेफ बिल्डिंग्स आसा, म्हाका सगळ्यांत चड दिसता म्हणटा ती पोलीस स्टेशना कडेन जी व्हडली बिल्डिंग आसा, सो ती सपोज कॉलेप्स जाय, कित्याक पोलीस स्टेशनार हजारांनी लोक डेली वतात, ती सपोज कॉलेप्स जाय जाल्यार म्हाका दिसता 100% ताच्या एक ट्रेजेडी थंय आमी जावपाक रावले अशें म्हाका दिसता. तेन्ना हांव ताकाय रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन हांचेर एक्शन जावच्यो. बँक ऑफ महाराष्ट्रा एक जी बिल्डिंग आशिल्ली हाऊस करताली, थंय आमी प्रयत्न करून ती आमी डेमोलिश करूंक शकले आनी आज ते म्युनिसिपालिटी कडेन एक नवो एसेट तांचे कडेन तयार जाला. थंय कितें बारतले ते म्युनिसिपालिटीचेर आसा. पूण म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीन ह्या ओल्ड आनी एबंडंड बिल्डिंगाचेर टफ एक्ट करपा जाय आनी ते डेमोलिश करून म्हणजे लोकांक जे आतां लोक भोंवतात तांकां सवलत दिवपाक. राजीव बाब, तुम्ही हो इश्यू एसएफने रेज केलो, ताच्या मागीर तुम्ही प्रपोज केल्लो की FAR वाडयतले फॉर रिडेव्हलपमेंट. खंय तरी म्युनिसिपालिटीची बिल्डिंग जी आसा प्लॅन टू बी डेव्हलप अंडर PPP, ताचेर कितें जालां सध्या? ह्यो 2 गोश्टी आसा. एक तर म्हणटा त्यो खुबश्यो हांगा हावसिंग सोसायटीज आसा ज्यो म्हणजे लोक थंय आतां रावना, पूण लोकांचो रायट थंय अजून आसा. आतां आमी असेंब्लीन हो इश्यू रेज केलो आनी 77 म्हणजे 3 म्हाका दिसता 2 ते 3 असेंब्लीन रेज करतकूच म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हाणें ताजेर आमकां एश्युअर केलें, प्रॉमिस दिलें की आपूण ताजेर तांचे FAR वाडोवपाक प्रयत्न करता म्हणून. आनी तशेंच ह्या लास्ट असेंब्लीन ताणें तो वाडयलोय बी. आनी आज सगळ्या सोसायटींक जे पळय अजून डेमोलिश जावपाच्या मार्गार आसा, ज्यो डिलॅपिलेटेड आसा, तांकां सपोज कन्स्ट्रक्शन करतलो दे वील गेट एक्स्ट्रा FAR. म्हणजे आता SPR झोन म्हणून जो आसा 250 FAR आसा, ते 250 FAR तांकां मेळूंक शकतात. सो म्हाका दिसता आमी पळयलें की आमचे बिल्डिंगेंतल्या वास्कोंतल्या बिल्डिंगांनी आमी प्रयत्न केलो, पूण ओनर्सा भितरूच एकी जायना. खंयचोय बिल्डराक हाडलो नाल्यार तांचे भितर एकी करून, म्हणजे म्हाका दिसता तांणी बी आतां फुडाकार घेवपाक जाय. गव्हर्नमेंटान एक बरी सवलत म्हाका दिसता पब्लिका खातीर दिल्या, कित्याक ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा तांकां पार्किंग फेसिलिटी बी पयलीं नाशिल्ली आनी आतां ती सपोज करपाक गेली जाल्यार ती बिल्डराक परवडना, नाल्यार बिल्डराक
ओनर्सांक दिवपाक परवडना. सो आज गव्हर्मेंटान तांकां एक बरी फॅसिलिटी दिल्या SPR झोन करपा खातीर. सो ताची सवलत म्हाका दिसता ही फॅसिलिटी सगळ्या ओल्ड बिल्डिंग्सांनी सोसायटीनी घेवपाक जाय आनी जाता तितल्यो म्हणजे तुम्ही जंय पळय रावता पळय इट इज सो अनसेफ. फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार तुमीच थंय कितें तुमकांच कितें जावंक शकता. सो ताजो विचार करून आपल्या भुरग्यांचो विचार करून सगळ्या फॅमिलीचो विचार करून म्हाका दिसता प्रत्येक सोसायटीन एकठांय येवपाक जाय. गव्हर्मेंटाच्या ह्या फॅसिलिटीचो आनी फायदो घेवपाक जाय आनी एक बरी नवी बिल्डींग थंय काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय.